Baba Che, and Putra Che, and Pavit Atme Che, Nabi. Amen. Amen. दार तुझे आत्म्यांक आणि सगळे नवे जाऊन येतले आणि संसाराचे रूपच तो नवे करतलो. प्रार्थया देवा आमचे बापा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबा तची काळजां आणि मनां उजवाडायली आणि तांकां तुझ्या जिविताच्या गोटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारखें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाचे आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फाव कर. हे आम्ही मागता आमचे सुमिया तुझे पुता जेजू क्रिस्त गोदवी. आमेन. कार्तिकायेन आम्ही पातकी म्हूण देवाचे भक्षणी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत मानता. हांव तुजे पाती येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान थावन दुख धरता. म्हजी पातक्याची काकृत कर. आमेन. थोडे वेळ मागुया आमच्या बाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. आमच्या सरपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सगळें जाता, तुजी संवसारांत जावंक आमचो दिसपत्र ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नुमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदीं आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. आमचे मायेचो उगडास करून तुजो आमी तिचो आदार मागुया. तुज्या आश्रयखाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली नोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवत आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमची काळीस विश्वासान भोगता. मोगाळे माये म्हाका मोजत कर. आमी सगळे म्हजे काळजान म्हजे देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मोजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मोजत कर. निर्मळपणाच्या पवीट शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मोजत कर. पातकांत पडल्यार त्या न्हिदभागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मोजत कर. पातकाची सुवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पॉझिटिव्ह पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक, तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसाराचो आनी कुंभनियाचो साक्रमेंट घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कुश्टां उपरोध्या मदें सुश्णिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडींत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाचे परचूंक आमी दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुजे मोगा सेवेचे आनी तुजे मातर मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोरण लागीं पावतूच हांव सासणांक भितर सरता ते गोडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गोडी पर्यान आमी निमण संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची माये क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. रातुया चड पोदेदारा आनी काकुत्सरा देबा जाणें मनशे कोणाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जांक आवय तुज्या एकल्याच पुताची
जी आम्ही तुका प्रार्थना तिचे मागणे वरवीं आम्ही पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्त आमच्या सिमे वरवीं आमेन. दोळ्यो आंगून येवन आर्गां हांव परगोडटा. आर्गां दितात कोवीड पिडीची सुटका फावो जाली म्हूण, रक्ताचें इन्फेक्शन बरें जालें म्हूण, एका आवयक भुरगें बरे भाशेन जल्मलें म्हूण, दुसऱ्याक फावो तो सांगाती मेळ्ळो म्हूण, तांचे बरोबर आमचीं आर्गां आमी देवाक दिवया. आमचे मायेचे मजतीन देवान वेगवेगळीं आर्गां हे वेगवेगळीं देणी आमकां फावो केल्यांत. तेच परी देवा मुखार आंकवार मायेचे मजतीन आमचीं आंगुण्यो देवा मुखार घालुया. पयली सुवाजा केरीच भशेन आमचे फॅमिली मदें सवस्काय आनी एकवट आसच्याक. दुसऱ्याक भायर गांवांत वचूंक बरें काम मेळूंक देवान तांकां फावो करच्याक. भुरगीचे देणे भुरगें बरे भाशेन जल्मले उपरांत ताका फावोचो आदार मेळूंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी वेगवेगळीं कुडीची कॅन्सराची पिडा जे लागल्यात देवाच्या आदारान ह्या सगळ्यांक बरेपण मेळच्याक, पेकवणी मेळच्याक. हीं सगळीं आंगुण्यो देवाच्या मुखार हांव दवरता जेन्ना जेजूचो आशिर्वाद आमी मागता. हांव खालचे कायेन आमचे मायेक आमी उलो मारुया. शाश्वत आदारीचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एका कुतीचे माये चुरचुरे कर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचरलेली आश्रय आनी बरवाशा पातक्यांचा जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो फाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका साकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थांय खात्री जशी हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सालासांवची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकांच्या ताणल्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तो रोवता उपकार जो मागतां तुजे थांय. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एम कोणाच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग मान मरिये कृपेन बरे सर्वेस्पर तुजे स्वामी आसा स्त्रिया मुदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. शाश्वत आदाराचे माये माग नमान मरये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरये आदार दिव दृश्टाक संपोडलेल्यांक मजत कर असोच काळजांच्या माग पोरजे पासून दशहरा तीन देवाच्या मुनियरांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रिया पासत
बाबा को तुझो आधार सगल्यांक जे मागता तुझा शासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आश्रो साहिबिणी आदार दिना गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारी एक आमची माय करून सदांच तो यार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या रूपकाराक आमी मान दितां आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोडबणीचो तुजो जियेताय आनी राजभोत चलयताय सासणेच्या सासणांक आमेन. Sorgarii tu, Gesù, voi spun copa mor corvoriam, cine cocostoriam. एक धाकटो नियाळ पयले देवाचे उतर एक पोंपी पोंपोंग केलो आनी पोंपतना थोडे मी वाटेचे देगेर पडले आनी सुकणी येवन तें केलें. दुसरें बी जोबोशी माती नासली तसले खोडपी जोमनीर पडले आनी मातयेची खोलाय न्हाय जावून तें बेगीनच केल्लोलें पूण वत येतूच करपले आनी मूळ ना म्हूण सुकलें. दुसऱ्या कांट्या मदें पडलें कांटे वाडले आनी तांणी त्या बीक बीक फुगार केलें आनी पीक जालें ना. पूण हेर बी बरे जमनीर पडले आनी तें किरलोलें आनी वाडलें आनी ताका पीक जालें. ह्या वापराची समजणी जेजू म्हणटा वोंबी वोंबी वोंबता तें देवाचें उतर. जी कोण उतर वोंपलां ते वाटेर आसात तींही तांणी हें आयकना फुडें सोयतान रोकडोच येता आनी तांचे भितर वोंपलेलें उतर काडटा. तेच परी खोडपी जमनीर वोंपलेलें म्हणल्यार ही उतर आयकतोच रोकडींच खुशालकायेन तें घेतात पूण तांकां आपणे भितर पाळा ना देखून तीं चोड भोगोत तोगनांत. उतराक लागून विघ्न बदू माडो येना फुडें तीं रोकडींच बावडता थावन कोट सोरून वेतात. कांटे मोडे पडलेलीं तीं आसात ही उतर आयकतात पूण हे संवसाराचे हुस्के गिरेस्कायेची भूल आनी हेर वायट वणवण्यो भितर सरून उतर दामून दवरतात आनी तांकां पीक जायना. पूण बरे जमनीर बोबलेली बी तीं आसात ही उतर आयकतात तीं मानून घेतात आनी पीक दितात. मुगल भाव भयणो गेलो आयतार वर्तता
देवाच्या उतराक भेटयलेलो आयतार आनी देवाचे उतर खंय आमकां मेळटा मेळटा आमकां ह्या पवित्र पुस्तकांत. पूण जर तर त्या उतराचो फायदो आमकां मेळटलो जाल्यार तें उतर आयकूंक मेळटलें जाल्यार हें पुस्तक आमी उगडूंक जाय. जायते फावटी हें पुस्तक पवित्र पुस्तक आमच्या घरांनी आसात पूण आमच्या मेजार वा आल्तारार तें दवरलेलें आसा तें आमी उगटें करिना. जर तर देवाचें उतर आमकां मेळटलें जाल्यार हें पुस्तक आमी उगडूंक जाय वाचूंक जाय मोगान आनी तेन्ना ताचो फळ आमकां मेळटलो. आयज आमी ही पवित्र धाकटी एक बोपार जेजूची बोपार आमी वाचली. आमच्या काळजांत थान ती बोपार एक आमच्या काळजांत घेवंक जाय. देव कितें सांगता आमकां हें जेवाचें उतर जें देवान भोंपलां आमच्या जिवितांत ताचो फायदो आमकां मेळटा की ना. केन्ना म्हणटात आमी एका कानार आयकता आनी दुसऱ्या कानार भायर सोदता. आमच्या कानांत आमच्या काळजांत तें उरना ताचो त्या उतराचो फायदो आमकां मेळना. आनी केन्ना कोडटा आमी जायते फावटी इगोचेर वेताना तशेंच जाता. आमी येवन बसतात पूण आमी मन कालतिकायेन मोगान देवाचें उतर आमी आयकनात. गरज आमी ह्या उतराचो फायदो काडूंक आमचें कान उगटें दवरूंक आनी हें कांय देवाचें उतर आमच्या मनांत दवरूंक. म्हणू नाका हांव विसरलो बावलुया आमी देवाचें उतर आमी आयकूंक नियाळूंक आनी तेन्ना देवाच्या उतराचो फायदो ताची पीक आमकां मेळटली. दुसरे फावटी म्हणटा जायते फावटी कांटे मोदे हें बीं पडटा म्हजे संवसाराचे कू दूख मोग किरेस्कायची भूल वायट व्हडल्यो उल्यो हें बीं वाडूंक दिनात. ते उतराचो मातसो समजणी आमी घेवंक जाय. आमच्या जिवितांत जे जो तर संवसाराची वस्तूचो भूल आमकां पडल्या तेंच आमकां जाय दुडू जाय खुशालकाय जाय. पूण देवाचें उतरक आमी कान दिनात त्या उतराचो फायदो आमकां मेळचो ना. फकत आमी क्रिस्ती लोक म्हूण आमी देवाक मानोनात. आमच्या काळजांत देवाचो मोग आसूंक जाय. त्या मोगांत आमी वाडोवंक जाय. त्या मोगान एकामेकाचो मोग आमी करूंक जाय. जो तर हे वस्तू नात फकत आमी क्रिस्ती म्हूण वळखून घेवच्याक कांयच फायदो ना. तर मागुया म्हाजे मायेचे लागीं आमकां दी कृपा हें देवाचें उतर आमी मानून घेवंक मोगान मोगान आयकूंक नियाळूंक आनी ताचें पीक आमी घेवच्याक. ती म्हणटा देख जी आमची मांय आमकां दिता. जेन्ना भाग्यवंत आंज गाब्रियेल आयलो तिचे थंय देवाची उतर तिका दिवच्याक ती थंय आरसुली देवाचें उतर आयकूंक. आनी शेकी देवाचें उतर उतराक ताणें मानून घेतलें आनी म्हणलें हांव हें आसा देवाची चाकोन तो यार आसा हांव म्हजें जिवीत देवाक भेटूंक. आनी तेंच आमच्या काळजांत तोच मोग हें देवाचें उतर आमी बरे भशेन आयकूंक आनी आमचे माये भशेन म्हणूंक हांव आसा देवाची चाकोन हांव आसा देवाचो चाकोर. ही कृपा देवा लागीं मागुया. देव आमकां आपल्या देण्यांनी आनी कृपेन आमकां भोगतलो. विश्वासान आमचे बायेक आमी उलो मागता. भोग कोण बडे अंकवार मरिये उगडास जोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक लागलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलो. तुज्या हातांतलो आलाश्रो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरोशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अंकारीचे अंकारी
माय मुझे तुझा सर्शन हाँ येता हाँ पातकी आनी दुखेस्त तुझा मुखार उबो रावता ये देवाच्या पुताचे माये मुझा मागण्याची बेपर्वा करूं नाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळां दे कर आमेन। आतां आमी आमच्या दोनयाक जेजूक हे पवित्र साक्रामेंतांत आलतारीचेर दवरता मागूंक ताचो आशिर्वाद कालिकायेन ताका नमस्कार करून आमची गरजो कार्तिकाये ताचे मुखार आमी दवरता। विश्वासान मागुया काकुत्सरा सुबे जेजू उगोनीत नाशिल्ले काकुतीन शिवूत नाशिल्ले मोगान ओजेबांच्या आथरवेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोबू पुर्यान तुजे दुयाल दोळपणान आमचे मोती घेण्याने वयर तुजे सत्या चलोय तुजे बोल्या मोगान आमकां शिगुण्यांची वाट तांकूंक शिकोय आनी तुजे थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतांतलीं आकांतांतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निवार आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थांय तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुजे मोहिमेवन देवस्थानान सरकार भोगोंक तुका सासांच्या सासनांक आमेन। मागुया आमचे पिडे म्हणटां बसोत आमचो आदार आसा सुमेच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमया म्हजे मागणी आयकून घे आनी म्हज्या हृदयान तुजे शिंपाव सुर्भेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थुया प्रार्थना तुका सुमय देवा तुज्या भुरग्यांक फाव कोर सदांच भोगोंक कुडीची बोलायकी आनी मोनाची शांती आनी अनुद्वंद आदारान भागिवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या ते निवारूंक हे काळाच्या कोंतींतलीं आनी भोगूंक पावूंक सास्तांचे दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। तोच सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे मिशीन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमी जतन करूंक आनी तुमची वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक सासवत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सूत पोतिदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पोत आत्म्यांचे तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाळ तोगूं आमेन। Oh, no.
आमच्या देवा येवजेपाच्या साक्रमेंतांत तुज्या पोस्टांचो उगडा आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मेस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेता आनी रात चलयता शास्त्रांच्या शासनांक आमेन. सदैव जावं देव सदैव जावं ताचे पवित्र नांव सदैव जावं जेजू निज देव आनी निज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यंत मारी सदैव जावं तुजें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भ संभव सदैव जावं तुजें आनंद वत कुडी आत्म्या सयत सर्गा वरप सदैव जावं मारियेचें नांव ती अंकार आनी माय सदैव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मोल पोती सदैव जावं देव तिच्या दूतां आनी भक्तांत हांयें बापचे आनी पुताचे आनी भूत आत्म्याचे नाभी आमेन.